देखून देवाच्या उतरांची जाणवाय नासतना मी पटवून पडटा भाव बीन मातेवस वंजेला वसर 22 आणि ओळ 29 मॅथ्यू 22:29 कित्याक की ना समजून कित्याक आमी सुकल्या आमी खऱ्या निजा देवाक वळखोंक सकोंक ना आका खारान येन्स मॅथ्यू 22:29 जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें जेजूनच तांकां जाप दिली आनी म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्या कित्याक कितलीं वर्सां 33 वर्सां हांव पटवून पडलो तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना तुमच्या विशयान म्हाका कळीत ना कित्याक हांव 33 वर्सां 33 वर्सां हांव पटवून पडलो तुमकां म्हाका पवित्र पुस्तकाची समजण येना जाणवायत नातली समजून येत नातली आसलो सेमिनारींत वय जाल्लो येजाक वय 5 वर्सां तुमकां जावं पडूं आयकतना विचित्र दिसता म्हाका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातली देखून हांव फटवून पडलो तेन्ना जायतो लोक फटवून पडला ह्याच वरवीं आनी त्यात तुमकां पवित्र पुस्तक जाणवाय लाभता तुमी फटवून पडनात जो आसा तोच हांव म्हणल्यार देवाक वळखतात मोइजे वळखल्या बरी अब्राहम वळखल्या बरी इजाक वळखल्या बरी जाकोब वळखल्या बरी जुजे वळखल्या बरी देवान विंचून काडलेले प्रवादी वळखल्या बरी तांणी देवाक खंय देवाळ्यांनी सोदलो गी देव तांकां देवाळान मेळ्ळो गी सांगा तितके चिंतून पळय अब्राहमाक देव खंय देवाळान ती खंय मुर्त्यांनी गी खंय इमाजेनी गी खंय पिंतुरांनी गी कसो मेळ्ळो पळोवंक मेळ्ळें पूण आयकूंक देवान धाडल्या दुता मुखांतर देव उलयला तांच्या लागीं आमी वचना हेब्रावांक बरयल्या पत्रां वचूं 1 ओळी 1 हिब्रूज चॅप्टर 1:1 देव तांचे कडेन उलयला म्हणटा देवाचें उतर आयका आती म्हाका परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो मात्र देखून पयलें प्रवाद्या मुखांत पुर्वजां कडेन उलयलो आनी आतां शेवटीच्या काळार ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला आतां तुजे कडेन म्हजे कडेन देव कसो उलयता आपल्या पुता मुखांत म्हणजे जेजू मुखांत देखून जेजून सांगलें कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकता कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता कोण म्हाका आयकता म्हाका धाडलेल्या बापाक आयकता कोण म्हाका वळखता तो म्हाका धाडलेल्या कोण म्हाका सत मानता म्हाका धाडलेल्या पळय न्ही कशें सोंपें आसा सुलाभ आसा कांय हें ना आनी तूं तर करूंक वाद विवाद करूंक अवकाशच ना देखून देवाक आज वळखायचें जाल्यार भाव भयणीनो पयलीं हांवें सांगलें मिसाच्या सेवेरस पुर्वजांक जेजू संवसाराक येवच्या पयलें तो देव कोणाक आपल्या दुतांक धाडटलो वय आमी वचता एक्झोडस चॅप्टर 23:20-25 आयका निर्गमाच्या बुकांत वचपा 23:20-25 पर्यंत एक्झोडस 23:20-25 तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर आनी हांवें तयार केल्ल्या त्या सुवातेक जाग्याक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो दुताक हांव धाडटलो ताका मान दिवन चला त्या दुताक तुमी मान दिवन चला आनी ताचे उतर आयका ताका अविधेय जायनाका त्या दुताक अविधेय जायनाकात अविधेयपण तो बोगसूंचो ना कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा पळय आनी दुताक धाडलो वय मग आतां कालच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां न्यायकर्त्याच्या बुकान जजेस चॅप्टर 13 ओळ 3 आनी 9 आयका मानवाच्या बायलेस शिकवण्याक धाडिल्लो देवान सर्वेस्परस दूत तिका दिश्टी पडलो सर्वेस्परस दूत मानवाच्या बायलेक दिश्टी पडटा तिका दिश्टी पडल्या उपरांत मानव परतून एक प्रार्थना करता वय मू परतून कोण तो आयिल्लो म्हाका पळोवंक जाय वय मू परतून 9व्या वळींत कितें वाचता आतां सर्वेस्परान मानवाचे प्रार्थना आयकले सर्वेस्परस दूत परतून एक पावटी ते स्त्रियेशी आयलो पळय परतून दूत येता भाव भयणीनो तशें तोबिताच्या बुकांत वचोर 5:4 तोबियासाक वसोंक आसा कितें आपले जिने संगतीन सोदून हाडूंक आसा मात न्ही आपल्या बापाय खातीर तो वखद हाडूंक आसा त्या जाल्यार ताका वाट दाखोवंक कोण येता आयका वाट कळीत आसून तोबीत चॅप्टर 5:4 आपणा सवे मेदियाक वसूंक तयार आसलेल्या एका मनशाक सोदूंक तोबियास गेलो तो भायर सरतस देवदूत रफायल ताका ताचे समोर उबो आसलेलो पोरण्या तेस्तामेंतांत तुमी पळया देव तांकां सांगात दिना देवदूत ताका सांगात दिता कितें 91 ओळ 11 कितें म्हणटा तुमचे पांय पात्र आदाळ नशे हांवूच तुमकां उखलून धरतलो म्हणटा कितें म्हणटा
वाचा वाचा कीर्तन 91 वर्स 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. मरियस अशी कोणाक धाडलो ताणे? गब्रिएल बुड्याक. जुजेस अशी कोणाक धाडलो? जाकारीस अशी काल तुमी ऐकला कोणाक धाडलो? पूण जेजू संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत जेजून कितें म्हळां? हांव वडोल भावान काण दिलें ते उतार सुरवेरच ते अशें कोणीच्या सुरवेर मॅथ्यू 28 वर्स 18 तावन सॉरी मॅथ्यू 28 वर्स 20 वास. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी म्हजे दूत आनी हांव म्हजे पटलावदार आनी हांव श्रेष्ठ बडवे देवदूत सेराफीम चेरुबीम नेंगी आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो. देवाळांत आसतलो, मुर्त्यांनी आसतलो, इमाजेनी आसतलो, पिंतुरांनी आसतलो, तुमी खंयच्या खानांत आसतलो, ह्या रुखा झाडांत आसतलो, ह्या त्या गुड्यार दोंगरार आसतलो, खंय माट्यांत आसतलो. बरयलाय तुमचे सांगाता